अजूनही सांगता तर आपल्याक हांगा म्हापशा आरटीओन एकूय गाडी म्हणटा तो रजिस्टर जावंक ना म्हणटा. पण आमी इतले आतां पळयता ट्रान्सपोर्टान आसा इतली वर्सां ह्यो बिजनस करता टॉयवाले ट्रेनवाले आसा ह्यो वॉटर टँकर आमी सगळे क्रेनवाले आसा आमचे. तर आमी म्हणटा की आमकां 101% आमी शुअर आसा की लीव एन लायसन्साचेर गाडयो ऑलरेडी रजिस्टर जाला. आणि त्याच्या उपरांत आमी जवळ जवळ 2023/9/2025 जो IAS ऑफिसर परिमल आसा पळय ताणें एक नोटिफिकेशन काडलेलें लीव एन लायसन्साचेर गाडयो रजिस्टर करून दिवचे म्हणून तेंचे कमर्शियल व्हेहिकल. त्याच्या उपरांत ते कॅन्सल करून सेकंड त्याच्या अगेन्स्ट ऑर्डर काढली 19/11/2025 ना 21/11/2025 तेजे स्टेट बरयल्लें आसा की लीव एन लायसन्साचेर खंयसरूच कमर्शियल व्हेहिकल रजिस्टर करचें न्हू. नॉन कमर्शियल व्हेहिकल बीन प्रायवेट व्हेहिकल बीन आसा ते टू व्हिलर जावं फोर व्हिलर ते करचे अशें डायरेक्टली आसा. ते आमी विचारपाक गेले सर हे नोटिफिकेशन तुमच्या पावलां की पावोंक ना. जर पावलां जाल्यार तरी सुद्दां तुमी अजूनय ते रजिस्टर करता काय म्हणून ते विचारपा खातीर आमी येयल्ले. सो आतां आमचें बरो वेळ तेंच्या कडेन डिस्कशन जालें फुडले इवन आमी म्हणटा आमी म्हणजे सगळ्यांच्या ट्रान्सपोर्टर जे इतले लोक आसा हांगासर तेंचें इतलेंच म्हणणें आसा की लीव एन लायसन हे आसात. सेकंड जे हें आसा ते आधार कार्डाचेर गाडयो रजिस्टर जाता हे सगळें बंद जावपाक जाय. कारण आयज भायल्या गांवांतले म्हणजे आज कर्नाटका म्हण महाराष्ट्रा म्हण ह्या सगळ्या भायल्या हितूनसून लोक येवन हांगासर रावल्या लीव एन लायसनां घेता आनी बिजनस आयचो जो बिजनस आसा आयज नीज गोंयकार जो बिजनस करता तो बिजनस हेंच्यांनी आमचो काबीज केल्लो आसा. तो बिजनस आमचो गोंयकारांक नीज गोंयकारांचो नीज गोंयकारां कडेन रावपाक जाय. हेच्या खातीर आमचे हे धडपड आसा. कारण आमी ह्या ट्रान्सपोर्ट क्षेत्रांत आसा काम करता फाटल्यान आमचें फ्युचर आसा भुरगीं आसा तांकां सुद्दां हो बिजनस फाटल्यान आमची भुरगीं करची ना करची हो प्रश्न ना. पूण तेंच्या खातीर आमकां हे राखून दवरपा खातीर आमी आमचो प्रयत्न चालू आसा. सरकारा कडेन इतकी विनवणी आसा की जो लीव एन लायसन हे तुमी कॅन्सल केले तशेंच आधार कार्डाचेर सुद्दां ह्या भायल्या लोकांक गाडये ट्रान्सपोर्ट व्हेहिकल जावं क्रेन जावं टँकर हे दिवपाचे बंद करचे जेणे करून गोंयचे लोक जे आसा आमचे जे ह्या बिजनसान आसा ते आपलो वेवस्थीत बिजनस करूं शकता. कितें आन्सर दिलें तुमकां तेंच्यांनी? ते सांगलां आमी करिना म्हणटा ते अशें तेंच्यांनी सांगलां. पण आतां लास्ट अशें जालां की तुमकां खंय दिसता बाबा खंय तरी लीव एन लायसनाचेर ऑलरेडी जाल्ले रजिस्टर गाडी आसा जाल्यार तुमी आमकां डिटेन करून दियात म्हणटात आमी एक्शन घेता. पण एक्चुली आमी तुमच्या पेक्षा म्हाज्या तेंच्या ऑफिसान एक्चुली हे सगळे डॉक्युमेंट आसपाक जाय आनी तेंच्या ते पळोवपाक जाय. ते पळोवया आतां कितें जाता ते आमी हेच्या फुडें आमची नॅक्स्ट आसता आमचे आमदार तशेंच CMाक आमी मेळटले. लास्ट टायम आमी मेळ्ळो CMाक तेन्नाय सांगलेलें आमी सराक की हे मातशें हेचेर जातीनिश्ठ मातशें लक्ष घालून हे सामान्य मनशाचें काम हें करात तांकां सपोर्ट करात. कारण आयज भायल्यान लोक येवन आयज बरे म्हणजे वेवस्थीत आपले हे करून आसा. आयज हांगा जर सामान्य लोक जो आसा हे काम धंदे करून पोट भरता आयज तो खंय तरी बेकारी येवपाची पावलेली आसा. ड्युएल नंबराचे हांवें ना म्हणल्यार पेडण्या पुलीस स्टेशनात 4-5 केसीस आसले मोपा आसले इवन म्हापशा म्हाका दिसता दिला ह्या हांवें कंप्लेनी केल्ले अशे गाडी अजूनय चलता. पण एक्शन जायना. एक्शन जाता आनी म्हाका दिसता आमी फॉलोअप घेयना अशें खंय तरी एक वेळ जावंक शकता. तशेंच तुम्ही आनी इश्यू रेज केलो पुलीस आनी RTOचे कॉर्डिनेशन जायना त्या बद्दल. हय तेचेर आमी जेन्ना थ्रू असोसिएशन जेन्ना कंप्लेंट करता तेन्ना आमी तेचेर क्लियरली मेन्शन करता ही गाडी इलिगल आसा ड्युएल नंबर आसा हातून कितें मटेरियल आसा ते इलिगल आसा जावं ते ड्युएल नंबराचे हेचेर टोटली RTO जावं मायन्स जे मटेरियल भरला तेचेर एक्शन करून ते वचपाक जाय फुडें अशें आमी तेचेर लेटर दिता आसतना तशें दिता. पूण ताचेर फुडें म्हाका दिसता एक्शन जाता काय जायना हें आमकां कन्फ्यूज आमी कन्फ्यूज आसा. म्हाका दिसता जायना जाता काय खबर अजून मेरेन तुमच्या बाबतीत जाल्लें ना अशें. आनी आमी 2-3 जाग्यार तरी अशें दिसलें आमकां की जावंक ना कंप्लेन कितें जाता तें आमकां खबर ना. कशे तरेन फॉलोअप घेतले तर तुमी? आतां कशें जेन्ना अशे गोश्टी आतां सरान आतां कशें EDT तसो म्हणटा पळय जेन्ना अशें तुमच्या निदर्शन येता आनी जर तुमकां दिसता जाल्यार तुमी सांगा आमकां आमी तेचेर आतां कशें जालें पुलीस स्टेशनारूय वचचें पडलें तांकां कंप्लेन करची पडली ती कंप्लेन घेवन RTOन येवचें पडलें. जर आतां हें करचें पडलें आमकां कित्याक आमचो बिजनस आमकां जर सांबाळटलो जाल्यार हे आतां सगळे गोश्टी करचे पडटले. RTO ऑफिसर कित्याक आहात तर? आतां RTO ऑफिसर कित्याक आसा रजिस्टर करपाक गाडयो म्हणजे ते इलिगल एके वाटेन रजिस्टर करतले आनी तुमी तेजेर वॉच दवरतले? पळय आतां कशें आयज जर आमचो धंदो आमच्या हाता भायर वयता आनी जर आयज हे बाकी फाटल्यान जी पिढी आसा तांकां जर त्रास जावचो न्हू
जाल्यार म्हाका दिसता आमी त्रास करून म्हणजे तुम्ही दरच दितले चोराक पुलिसांक हय ऑफकोर्स दिवचेच तेन्ना पडलें तेंचेर एक्शन घेतलो तांकां जर सांगलें केन्ना न्हू आतां फोन जर केन्ना करीत न्हू एनफोर्समेंटा ते सांगतात ना स्टाफ कमी आसा म्हणटा गव्हर्मेंट कित्याक आसा बरा न्हू भरती करा न्हू स्टाफ कमी आहे एवरी टायम फोन करा स्टाफ कमी आसा म्हणटा अशी reason दिता. कितल्योश्योच गाडयो विटनस एक्सपायर्ड जाल्ल्यो गाडयो आसा पळय तांकां धरता सोडटात ते तांकां बरी फायन दिवंक जाय भितर उडोवंक जाय तशीच जर सोडून ही दिली फाल्यां सकाळी कितें एक्सिडंट जालो कोण जबाबदार ताका एखादें लायफ वयता जाल्यार कोण दितलो मागीर इतले पयशे सोडपाचेच न्हू गाडी फायनली जेन्ना आज तुमी मेळपाक आयिल्ले एबीपी सो तुमचो प्रश्न आशिल्लो तेचेर तुमकां सुटाव मेळ्ळा ना म्हाका जसो प्रश्न आमचो आसलो त्या पद्दतीन सुटाव मेळोंक कळ्ळें सो आमी हो प्रश्न आतां फुडें घेवन वयतले खंयच्या लेवल मेरेन वचपाक जाय डायरेक्टर आसा फुडें IAS ऑफिसर फॉरेमान आसा पणजे ऑफिसान ताका मेळचे जावं तेंच्या कडल्यान हो टॉपीक घेवन आमी फुडें सीएमा कडेन वयतले तेंच्या कडेन ऑलरेडी पावयला आमी तांकां आमी रिप्रेझेंटेशन दिल्लें आसा तेचे परतून आमी एकदां तांकां मेळोन तेचेर उलयतले आमी तेंच्या कडेन आनी सपोज हे काही गोष्टी जायत ना जाल्यार मागीर ऑप्शन ना आमकां म्हाका दिसता रस्त्यार तुम्ही म्हटले की सगळे जमा झाला पण एक असोसिएशन काय सगळं सेपरेट ना हे सगळे असोसिएशन सगळे असोसिएशन आमी जस्ट आतां एक सडनली जालें म्हणून कित्याक आसा जाल्यार एका वरा भितर एक डिसिजन या म्हणून अशें जालें म्हणून आमी आतां पावल्या कितें असोसिएशनाचें नांव तुमचें पेडणे बार्देस गव्हर्नर असोसिएशन क्लीन आसा हॉटेल हां म्हाजें नांव मिलिंद शेट्टी माझं सिराज विजय ट्रेन अँड टोईंग ओनर आमचें सुद्दां सेम प्रॉब्लम विदावट लीज एग्रीमेंटाचेर विदावट डॉक्युमेंट रजिस्टर करता गाडी लीज एग्रीमेंटाचेर ते सुद्दां बंद जाल्लो पळय कित्याक पात्रांवान आमकां सांगलां ते हिसपान जे गोंयान चलना सारकें रावन चलना भायले सगळे येतात आनी आमी हांगासरूच आहा आमकां सगळ्यांक लागता डॉक्युमेंट तांकां कांयच लागना डॉक्युमेंट ते बिंदास येवन करता आतां एक गाडी आमी हाडयल्ली गाडयेचो एक गाडी टोईंग रजिस्टर जाल्या ट्रेन जाल्या 10-15 दीस तो हरशीं भायलो GA03 AV 2182 ही गाडी भायलो ओनर भायलो तो म्हणटा तेजे कडेन वोटींग कार्ड आहा वोटींग कार्डाचेर रजिस्टर जाता गाडी बाकीचे सगळे डॉक्युमेंट भायले ते सारकें ना न्हू वोटींग कार्ड कोणी करता आतां ह्या दिसांनी BJP गव्हर्मेंटान सांगलां की हावस्टेंडर कोण आहा तांकां वोटींग कॅन्सल करतले खूब जाणांची कॅन्सल केला आता हे कॅन्सल जाल्या उपरांत ही गाडी कॅन्सल करून रजिस्टर कॅन्सल करून घातली आमी तार साहेबान सांगलां आमकां आश्वासन दिलां की आपूण करून घेता अश्यो बारीक बारीक गजाली तो फाटल्या दिसांनी राजस्थानच्यो गाडयो येयल्यो त्यो गाडयो पळोवंक गेल्यार सारक्यो स्क्रॅप परवरी हाडयल्यो आमी तुमी जाणा आसत तेन्ना असो आमकां कोणीच बॅकअप दिना पुलिशेन दिवना ITOन दिवना त्यो गाडी 8 दीस थंयच पडला तेंच्या मुखार येवन पडना हांव कितें म्हणटा 1.5-2 लाखाच्यो गाडयो टाटा मोबायल ओनर सगळे आनी लाखांच्यो गाडयो आमच्या गोंयकार टॅक्सी टॅक्सीवाले तेंच्यांनी मात तरी भिलो कसली गाडी घेता ते गाडयेक व्हॅल्यू आसा काय म्हणून ती गाडी जेन्ना आमी हाडयले पळय त्यो गाडी थंयच आसल्यो पळय 7-8 दीस आमी फोर्सून फोन करून तेका पुलिशेक दिल्या गाडी तेन्ना घेवन गेले ते पुलिशेक भायर मारून म्हणजे तांकां कोणूच ना इन्शुरन्स ना काय ना गाडी आनी सगळ्यांचें नांव आसलें चौधरी किरेन चौधरी किरेन सर तुम्ही म्हटले की 70,000 डायरेक्टरा फुड्यान तुम्ही चलाना बद्दल म्हटलें ते आनी कितें म्हणटा 70,000 चलान महाराष्ट्रा बॉर्डर दिता महाराष्ट्रा बॉर्डर पळय आतां कशें एक गोवा आनी महाराष्ट्रान जेन्ना गाडी ओवरलोड धरता जावं आनी कितें इश्यूज आसता पळय तेन्ना तेंच्या RTOचो एक तेंचे कितें तरी आसा न्ही लिमीट जावं तेंच्या RTOन तांकां कितें तरी कंडिशन घातलेलें आसतलें गव्हर्मेंटाचें तेच्या प्रमाणे तेंचे पळयत जाल्यार तेंचे आमचे 20,000 जाल्यार तेंचे 60,000 70,000 80,000 रेंव आतां तुमी रेंव म्हणटा रेंव इलिगल बरोबर गोंयान काय रेंव ना चलना रेंव येता महाराष्ट्रांतल्यान सगळी इलिगल चलता पण आयज आमचे गोंयकार जे रेंव हाडून ते महाराष्ट्रान वयता पळय ती जर गाडी तेंच्यांनी धरली जावं RTO ऑफिसरान जावं तेच्या मायन्सान धरली जाल्यार ती जवळ ती गाडी खंयच्यान भायर काडटलो जाल्यार अडेज ते 3 लाख रुपया जाय प्लस तेचेर बॉन्ड जाता कळ्ळें तुमकां बॉन्ड जाता गाडी सरेंडर करची पडटा कोर्टान वयता 15-20 दीस गाडी थंय रावता ड्रायव्हर भितर पडटा हे कायदे फक्त महाराष्ट्रान चलता गोंयान हांकां बिंदास ते गोंयान येयले काय बिंदास म्हणून हांवें वचून सराक सांगलें जे बॉर्डरी वयल्यान गाडयो येता ती तुमचे ऑफिसर जे थंय आसा स्टाफ आसा थंय एटलिस्ट दिसाक 1-2 गाडयो तुमी पळोवपाक जाय तेंचे डॉक्युमेंट चॅक करपाक जाय कारण आमी जायते जवळ जवळ 1.5 वरां आमी हो प्रोसेस चालू आसा आमचो आमी जाय त्या टायमार वचून सांगीत आसा तरी सुद्दां म्हाका दिसता एक्शन जायना
कांय ना आनी एक्शन जालें जाल्यार कितें थोडेशें कितें तरी जाता नेक्स्ट डे गाडी येता परतून त्याच गेटी वयल्यान ती गाडी रिटर्न येता हे खंय तरी बंद जावपाचें जालें हे जेन्ना बंद जातलें पळय तेन्नाच हो जो गोंयकार आयज ह्या धंद्यान आसा तो आपलो वेवस्थीत धंदो करून पोट भरूंक शकता आमचें म्हणणें इतलेंच आसा भायलो लोक जो येता हांगासर ते कामाक येता तेंचें काम करचें आमकां कांय इश्यू ना पण आयज गोंयकारांचो बिझनस काबीज करचो हेच्या खातीर आमी झगडटाय आनी काय थँक्यू सरकारान जर फायन चार्जीस जर वाडयली तर तुमकां इफेक्ट पडचो ना पळय फायन चार्जीस वाडयली म्हणजे आतां गोंयान सगळें इलिगल गोंयानूच येता रेंव पण तेचेर खंय तरी एक बर्डन आसपाक जाय कितें तरी एक कंट्रोल आसपाक जाय आयज म्हाका दिसता गाडी गोंयान येयल्या उपरांत ताका कंट्रोलच ना कंट्रोला भायर वयता अशें आमकां दिसता सो कंट्रोल आसपाक जाय जेन्ना हे काही गोश्टी जातले पळय जशें तितलो स्ट्रिक्टनस जेन्ना महाराष्ट्रान जाता तसोच गोंयान जातलो तेन्ना हे गोश्टी सगळे ऑटोमॅटीक हांव म्हणटा अरे कोणाक दिसतलें कित्याक तूंय तोच धंदो करता हांव म्हणटा म्हाजो ट्रक आसा हांव तोच करता म्हाकाय कळटलें बाबा म्हाजें लिमीट कितें आसा तें म्हणजे त्या हिशोबान ते सगळे चलता अशें म्हाका दिसता थँक्यू